झाला की आमचो एक्स सरपंच महेश कुनाडकर तेचेर आज अटॅक जालो आनी एज अ पंचायत म्हणून आमी तेजेर फूल कंडेम करता आनी ही जी बी दादागिरी हांवें तर कोणाकूय दिसता की हे करून फुडें कोणाकूय धमकायतले जाल्यार हे चुकीचें आहा. हेचेर आमी कांय धमकावपाचें ना आनी हो आमकां फूल सपोर्ट आसतलो कर्नाटकाक आनी 24 hours अशें सांगलां की कांय एक्शन घेयनात जाल्यार आमी हेचेर आनीक मोर एक्शन घेवपाचें लायतले. सगळे मांद्रेकार एक येवन तांकां कितें तरी एक्शन आमी घेवपाक लायतले आमी तांकां सोडचे. तुमी कितें एक्शन घेतलो नाल्यार तूं म्हणटा पळय एक्शन समज हे घेयना जाल्यार आमी सगळ्यांक मांद्रेकारांक एक हाडून आमी विचारतले बाबा एक एक्शन कित्याक जायना हेचें. पंचायत म्हणून तर आमी हांव प्लस आमी आमच्या वोटरांक सगळें आपयतले की हेचेर एक्शन कित्याक जायना. कित्याक हे इन्सिडंट धाकटो इन्सिडंट न्ही. आयज कोणा आमकां तेका जालो फाल्यां आमकांय जावं शकता. म्हणजे आमी कितें हेचे फुडें इलेक्शनाक रावचें न्हू अशें कितें आहा. हेचो मोटीव कितें आमकां अजून खबर ना. जो पर्यंत हे भायर येयना कोणें केला आनी कित्याक केला तो पर्यंत आमी ओगी रावचे ना. तुमकां खबर आहा कोणें केला तें? ना ना. आमी मांद्रा पंचायतचे डेप्युटी सरपंच, आमचे बरोबर सरपंच आसा, एक सरपंच आसा, आमची सगळी आमी 11 मेंबर आसा, सगळे मेंबर हांगा आसा. आज जे मांद्रान घडलां तें म्हाका सगळें उलोवपाक तुमी आमच्या फुडें आसात, आमी तुमच्या फुडें आसा, पूण घडलां पळय तें आमी प्रत्यक्ष दोळ्यान पळोवन आयिल्लीं आसा. इतले ताका मारला, इतलो मारला की तो 4 दिसाचो जागरणाचो मुद्दात तो म्हाजो देर जाता. आमी आज 4 दीस नानोड्या देवाक आसली वाडदिवस जातलो जागरणाचो तो आनी तेजे प्लॅन केला की तो घरा कडल्यान थंय त्या जाग्यार पावता तो टायम त्या 5 जाणांक खबर आसला आनी जे झाडकीनी पळय रावल्ले 5 जाण लिपून त्या टायमार ते वयर येता. म्हणजे हो सगळो प्लॅन केल्लो आसता. पयलीं तो थंयच्यान वयता. तो म्हाजो वॉर्ड नंबर, हेंचो वॉर्ड नंबर 1 नंबर वॉर्ड, 2 नंबर वॉर्ड, 3 नंबर वॉर्डार महेश आनी 4 नंबर आमी. म्हणजे आमचे तेज्या घरासून मातशे फुडें तेजे हो एटॅक जाला आनी ते सकयल रावल्यात 5 जाण. आनी जर बुरखे घालून रावता आनी तो विचारता तांकां कितें जालें म्हणचे आदी तेणे मायकलाचें नांव घेवन ताका असो मारला की आमकां सांगपाक न्ही इतलें येता की हांगा सुद्दां ताका खिळे लागलेले आसा. आनी तो एक जर दांडो जर तेजे तकलेर बसलेलो जाल्यार आमी तुमकां आयज कितें उत्तर दिवपाचें आसलें, मेलो म्हणून सांगपाचें आसलें हांगा येवन. पण हे सगळें धांवपळ केल्या, सगळीं आयले आमी मेलो म्हणून सांगपाक येवपाचें आसलें हांगा ना. पूण अशें जर मांद्र्यान हे फर्स्ट टायम जाल्या तो कितले 4 टर्म निवडून आयिल्लो, 4 टर्म निवडून आयिल्लो तो एकदां तेजी बायल सरपंच जाली आनी ताका लोक असो वायट ना. आयज तुमी जर पार्शाचो हॉस्पिटलाक येयशे जाल्यार आख्खो मांद्रे आख्खो पेडण्या जमलेलो तेज्या खातीर ताका पळोवपाक कितें जालां काय म्हणून अशें जावंक जायना आसलें. खूब ताका भयंकर मारला. आयज तो रडपी न्हू. आमच्या हितून सुद्दां आमच्या पंचायतीन घडामोडी जाता, सरपंच पडटा, कोण हें जाता, पूण आमी एकामेकाक आमचें घर म्हणटात. आमच्या एकट्याक कोणाक दुखलेलें आमी सगळ्या जाणां दुखतलें हें आमी पयलीं पासून सांगलां. आयज आमच्या एकट्याक दुखयलां, कोणी दुखयला हे पुलीस आमी करतली. आयज सरपंचान सांगलें, तुमी विचारल्यार तुमी कितें करतली. आमचे सरपंचाचे आमचे सगळे लोक भायर सरपंच तयारीन आमच्या मांद्रा पुलीस स्टेशनार बसल्या. ताका आयज हांगा तुमी सीएमा कडेन येतले म्हणून आमी थोडी हांगा येयला. आमी आयज थंय आसपाची की सीएमा कडेन आमचो कितें हें आसा पळय तो वेळापत्र तेंच्यानी दिल्लो आसा. पण आमी कितें करतली न्हू. हांव तुमचे कडेन मागता तुमी बरें आमकां विचारपाचें की महेशाचें कितें केलां तुमी. हेजो तांकां जे कोणा मारल्या पळय ते मेळ्ळें काय ना आनी मेळूंक ना कित्याक हें तुमी आमकां विचारूंक जाय आनी विचारतलेच कित्याक हेजो न्याय जावपूच जाय. अशें केन्ना घडूंक ना. आमी कितलीं वर्सां राजकारण केलें. हे सगळें नवीन आसा. आमी पयलीं म्हाजे मिस्टर आनी ते आनी हांव आमी पयलींचे राजकारणांतले आसा. आमी समाजान काम केलें, राजकारणान काम केलां, घडामोडी जाल्या, पंचायत पडल्या, घडयल्या, पूण असो मार खावंक ना. असो मार खावंक कोणाक सांगूंक ना. आनी अशी जर सुपारी जर एका दिता मारूंक फाल्यां आमकां कोणाकय दितली. आयज हांगा उलयलां म्हणून म्हाका परवरी मारूंक उडोवंक शकता. आमी रातची खंय तरी भोंवता, बायलां खातीर खंय तरी प्रोग्राम करता, काम आसता आमच्या समाजाक, आमकां खंय तरी आमकां मारूंक एक वेळ ते आमी कसली पर्वा करना. पूण महेशाक जो मारला, आमच्या 90 महेशाक मारला सरपंचाक, तेजो न्याय न्हू आमकां जाय. ते सीएमा कडेन सुद्दां आमी येवपाक ते आतां आयल्या. पूण हेजे फुडें येतली तुमी कितें केलां. म्हाका इतलें सांगपाचो आसलो शो करपाचो ना. तुमी येतले रिपोर्टर आनी ते सगळे गांवभर जाता जगभर जातलो हो शो करपाचो ना. महेशाक खंयचो न्याय मेळ्ळा कित्याक तो आजो भुरगेपणा पासून तो पंचायतीक आसा. पंचायत घडयला तेणी, पंचायत चलयता तो आनी पंचायत तेजी आसा. तो आजोबान पंचायतीन आसा. तेणी संवसार केलो सगळ्या पंचायतीनूच तेजो संवसार सगळ्या लोकां बरोबर ते आसा. लोकां खातीर धांवल्या. अशा जर महेश 90 जर तुमी मारता जाल्यार आमच्या सारके सामान्य मनशान कितें करप. तेजो न्याय तुमी आमकां विचारतले कितें जालें काय म्हणून. इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागता.